तिका काळ जसो आता कायिल्ल्यान शेनवारा उपचारा खातीर मुंबईच्या ब्रीच कँडी हॉस्पिटलांत तिका दाखल केल्ली. आशा भोसलेंचो पूत आनंद भोसले आनी मिडिया मुखार आशाताईंच्या मरणाची खबर दिली. तशेंच सोमारा सकाळी 11 ते दनपारां 3 मेरेन आशाताईंचें निमणें दर्शन घेवपाक मेळटलें. ते उपरांत तांची अंत्ययात्रा भायर सरतली आनी सांजेच्या 4 वरांचेर शिवाजी पार्कांतले वसंतगोयत निमणे संस्कार जातले अशें सांगलां. तिणे फक्त हिंदीतूच न्हय तर मराठी, बंगाली, गुजराती, तामीळ, तेलुगू, कोंकणी ह्या सारख्या जायत्या भाषांनी पदां गायल्यात. हिंदी फिल्म इंडस्ट्रीचे दिग्गज संगीतकार आर.डी. बर्मन, ओ.पी. नायर, सचिन देव बर्मन, लक्ष्मीकांत प्यारेलाल हांचे वांगडा तिणे जायती अजरामर पदां गायल्यात. आशाताईन दम मारो दम, रमैया वस्तावय्या, ए मेरे हमसफर, ये मेरा दिल, दिल चीज है मेरी अशी जायती सुपरहिट पदां इंडस्ट्रीक दिल्यात. सावड्डे पंचायतीची ग्रामसभा बरीच तापली. फाटले 5 म्हयने जाले ग्रामसभा कित्याक घेवंक ना, बंदारा सुवातेर खणून दवरिल्ली फोंडकुलां पुरोवपाक कळाव कित्याक, फाटल्या ग्रामसभेत निर्माण केल्ल्या प्रश्न सुटावे कित्याक जावंक ना अशे प्रश्न विचारीत ग्रामस्थांनी उपसरपंचाक धारेर धरलो. उपसरपंचा कडल्यान स्पश्ट जाप मेळोवंक नाशिल्ल्यान लोकांनी नाराजी उक्तायल्या. शिरगांवचे श्री लईराई देवीचे जात्रेक अंदू दुकानांच्या फेरयेचेर कडक आळो घालतले. अंदू जात्रे दिसा मोजक्याच दुकानांक परवानगी दितले. उत्तर गोंयच्या जिल्लोधिकाऱ्यांच्या निर्देशा प्रमाण दुकानांक परवानगी दितले. येवपी मंगळारा दुकानां खातीर पावणी जातली. धिरयांचेर बंदी आसून लेगीत सेर्नावाटी वाठारांत परत एक फावट धिरयांचें आयोजन नेटान जालें. सेर्नावाटी धिरयो पळोवपाक लोकांची व्हड संख्येन गर्दी लेगीत पळोवपाक मेळ्ळी. बंदी आसून लेगीत उक्त्यार धिरयो जावप आनी संबंदीत अधिकाऱ्यांक हाची कसलीच खबर ना काय, कायद्याची अंमलबजावणे विशीं आतां गंभीर प्रस्न उपरासपाक लागल्यात. पेरणा पुलिसांनी उसरा राती धाड घालून सांकवाळ सुरू आशिल्ल्या IPL बॅटिंग रॅकेटाचो पर्दाफाश केलो. ह्या प्रकरणात 4 जाणांक अटक केले. चेन्नई सुपर किंग्स आणि दिल्ली कॅपिटल्स हांचे मदीं सुरू आशिल्ल्या मॅचींचेर बॅटिंग करतना दुबावित आरोपींक रंगी हात धरले. मेळिल्ल्या म्हायती प्रमाण पुलिसांनी धाड घालून मोबायल फोन, लॅपटॉप तशेंच 37,000 रुपयाची रोख रक्कम मेळोवन वट्टा 2.5 लाख रुपया जप्त केले. ह्या प्रकरणाचो फुडलो तपास सुरू आसा. गोंयच्या फामाद शिरदोन वाठारांतले पेचेचे फेस्त आयतारा व्हडा उमेदीर आनी भक्ती भावान मनयले.
ह्या फेस्ताचे खाशेलेपण म्हळ्यार पुराय गोंयचे तशेंच गोंया भायले लोक ह्या फेस्ताक येवन पेजेचो आस्वाद घेतात तशेंच देवाचे बेसाव घेतात. मडगांव पार्किंग प्रकल्पाचो बुन्यादी फातर बसोवन 10 वर्सां पुराय जालीं तरी लेगीत ह्या प्रकल्पाचें काम सुरू जावंक नाशिल्ल्यान थळाव्यांनी तिडक उक्तायल्या. मडगांव गाडयांचो आंकडो वाडत आसा, मात फावो तशी पार्किंग सुविधा नाशिल्ल्यान लोकांक तशेंच पर्यटकांक त्रास सोंसचो पडटा. देखून संबंदीतांनी ह्या प्रकरणात लक्ष दिवन हो प्रश्न बेगोबेग सुटावो करचो अशी मागणी थळावे करपाक लागल्यात. पर्यटक गोंयाक स्वर्ग मानतात, पण आता ह्याच गोंयाविशीं एक चिंतेची वास्तविकताय उभी रावपाक लागल्या. फक्त 3.5 म्हयन्यांत 29 पर्यटकांक मरण आयलां. ड्रग्स, अपघात आनी गुन्यांव हांचे सावळे खाला गोंयची प्रतिमा धोक्यांत आसा असो हो धक्को दिवपी अहवाल आतां मुखार आयिल्लो आसा. बिहार राज्यांतल्या कटिहार जिल्ह्यात शेनवारा सांजे भिरांकू अपघात जालो. बस, ट्रक आनी पिकअप व्हॅन हांचे मदीं जाल्ल्या भिरांकू अपघातांत सुमार 13 जाणांक मरण आयिल्ल्याचें कळटा. तशेंच 30 परस चड प्रवासी गंभीर जखमी जाल्यात खंय. दिवसले घडून हाडिल्ल्या जॉब फेराक भेस बरो प्रतिसाद मेळ्ळो. ह्या फेरात चले आनी चलयो वांटेकार जाल्ल्यो. ह्या वेळार मुलाखत घेतिल्ल्या कांय जाणांक ऑफर लेटरां लेगीत दिली.
आम्ही गोंयचे प्रश्न मांडटात, फकत राजकीय न्हय, सामाजीक सांस्कृतिक. तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो टीव्ही, तुमचो टीव्ही. आम्ही तुमचे प्रश्न मांडटात. तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो, आमचो संघर्ष तुमचे खातीर. आम्ही लढटात गोंया खातीर, आमचे सुपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर. तुमचो टीव्ही, गोमंतक टीव्ही. दोन 2026 वर्षाची अमरनाथ यात्रा जुलैच्या 3 तारखेसावन सुरू जावन 28 ऑगस्ट मेरेन सुरू आसतली. ह्या वर्साची ही यात्रा वट्ट 57 दीस सुरू आसतली अशें कळटा. देवाची पहिली पूजा प्रार्थना जुनाच्या 29 तारखेक ज्येष्ठ पुनव आशिल्ल्यान ह्या दिसाक जातली अशें देवाच्या समितीन कळीत केल्लें आसा. तिरुमला तिरुपती देवस्थानान जुलय 2026 खातीर भाविकांक खासा ऑनलायन पद्दतीन दर्शन कोटा तशेंच राबित्या खातीरचे कोटा बुकींग सुरू केल्यात. एप्रिल 20 तारखे मेरेन भाविक सकाळच्या 10 वरां मेरेन आपले बुकींग करपाक शकतले. जे ऑनलायन पद्दतीन बुकींग करतले आनी 20 ते 22 एप्रिल मजगतीं आपले बुकिंगे खातीर पेमेंट करपूय सक्तीचे थारतले अशें कळीत केल्लें आसा. मात स्पेशल दर्शना खातीरच्यो तिकेट बुकींग 24 एप्रिला सावन सुरू जातल्यो अशें देवाच्या समितीन कळीत केल्लें आसा. सिटी ऑफ सिएटल शाराच्या मध्य भागात स्वामी विवेकानंदाचे स्मारक उबारला. या शारात स्वामींचो असो पुतळो उबारपी हे पयलेच शार थारला. तांणी स्वामी विवेकानंदांच्या दायजाक आनी शिकवणेक श्रद्धांजली म्हणून ही मूर्त उबारल्या. आंध्र प्रदेशातल्या किसरा टोल प्लाझाचेर एका भिरांकू अपघातांत एकल्याक मरण येवपाची दुर्दैवी घडणूक घडली. टोल प्लाझाचेर टोल फारीक करपाक राविल्ल्या आदवोगादाचो काळान घात केलो. वेगान येवपी लॉरी ट्रकावेलें नियंत्रण सुटून थेट BMW गाडयेचेर उमथलो. सुदैवान ड्रायव्हर वाटावलो, मात गाडयेंत आशिल्ल्या आदवोगादाचो जीव ह्या घडणुकेंत सोंपलो. हो पुराय अपघात CCTVचेर कैद जाल्लो आसा. फुडलो तपास सुरू आसा. ट्रॅफिक पुलिसांनी नागरिकांच्या कारनाम्यापासून सादूर रावपाची गरज आसा. लोक पुलिसांक फटोवपाच्यो नवे नवे युक्ती काडपाक लागल्यात. हैदराबादच्या पुलिसांच्या नदरेक असोच एक प्रकार आयलो. BMWच्या कार धन्यान युक्ती वापरून आपल्या गाडयेक हायटेक सिस्टमाचे नंबर प्लेट लायली. ही नंबर प्लेट रिमोटाच्या वापरान बदलू येता खंय.
कोणी फाटलाव जरी करता असलो जाल्यार ताका दर सेकंदाक वेगवेगळे नंबर ह्या गाडयेच्या नंबर प्लेटीचेर पळोवपाक मेळटले. स्वता गाडी वेगान चलोवप, कसलेच नेमांक पाळो दिवप ना आनी अशा प्रकारांपासून स्वताक वाटावपा खातीर पुलिसांक फटोवपा मेरेनचो यत्न अशें कृत्य खपोवन घेवचे नात अशें पुलिसांनी कळीत केल्लें आसा. देखून सध्या ह्या ड्रायव्हरा आड खर कारवाय करप सुरू आसा. ISC तशेंच दिल्ली क्रायम ब्रांचान केल्ल्या कारवायेंत फटीचो ऑनलायन रॅकेटाचो पर्दाफाश केलो. सामान्य नागरिकांक तोपी घालपाचो यत्न करपी 3 जाणांक अटक केल्ली आसा. ह्या कारवायेंत 47.20 लाख रुपयांचो फ्रॉड उक्ताडार आयला. पुलिसांनी बँक किट, सिम कार्ड तशेंच हेर माखणां जप्त केल्ली आसा. हे रॅकेट खंय आंतरराज्य पातळीचेर सुरू आशिल्लें, देखून फटवल्ल्या नागरिकांचे पयशे बेगीनूच तांकां परत मेळटले अशें दिसून येता. दिल्ली पुलिसांच्या गुन्ह्या फाट्यान पॉश गाड्यांची चोरी करप्याक अटक केल्ली आसा. चोर लेगीत वेगवेगळ्या प्रकाराच्या वस्तूंची चोरी करपी शौकीन आशिल्ल्याचे भारतांत पळोवपाक मेळटा. स्वताच्या बळग्याचेर पयशे जोडून विकती घेवन येवपी पॉश गाड्यांची आतां चोरी जावपाक लागल्या. पुलिसांनी ह्या चोराक जयपूरच्यान ताब्यांत घेतलो. ताच्या कडल्यान 2 ब्रँड नव्यो स्कॉर्पिओ आनी क्रेटा गाडी जप्त केल्ली आसा. मेळिल्ल्या म्हायती प्रमाण ही अशा तरेच्यो पॉश गाडयो चोरी करपी टोळी आसूं येता असो अदमास आसा. ह्या पुराय प्रकरणाचो फुडलो तपास सुरू आसा. लोक आपले पयशे सुरक्षीत दवरपा खातीर बँकेचो उपेग करतात, मात आतां आमचे पयशे आमी सुरक्षीत हातांनी दितात काय म्हणून दुबाव उप्रासपाक लागला. कारण बँकेत काम करपीच आतां फ्रॉड प्रकरणांनी घुसपल्या. दिल्ली पुलिसांनी अशाच एका फ्रॉड बँक कर्मचाऱ्याचो पर्दाफाश केलो. ताणें बँकेत आपल्या पदाचो गैरफायदो घेवन KYC करिनासतना फटीचे बँक अकाउंट तयार केले. तशेंच ब्लॅक मनी ह्या अकाउंटांतल्यान कोट्यांनी रुपया ट्रान्स्फर करून घेतालो अशें उक्ताडार आयला. ह्या प्रकरणाचो फुडलो तपास सुरू आसा. पहलगाम हल्ल्या उपरांत श्रीनगरात पर्यटनाचो उणाव बरोच तेंप दिसून आयलो. मात आतां परतून एक फावट स्नोफॉलाक सुरवात जाल्यान हांगासरलो वाठार लोकांक पर्यटना खातीर आकर्शीत करता. सध्या केरन व्हॅली, नील व्हॅली, गुड्स व्हॅली तशेंच शिकारा रायडा खातीर दाल तळ्या लागसार खंय बरेच पर्यटक येवपाक लागल्या. तेन्ना सध्या वेवसायिकांनी खोस उक्तायल्ली आसा. जम्मू काश्मीराच्या डोडा वाठारात आयतारा फांतोडेर 4.5 वरांचेर भूंयकांपाचे धक्के जाणवले. डोडा वाठारात भूंयकांपाचे तीव्र रिश्टर स्केल 4.7 चे धक्के जाणवले. ह्या भूंयकांपाक लागून लोक आपली घरां लेगीत सोडून गेल्ल्याचे आतां उक्ताडार आयिल्ले आसा.
देशात आयफोन वापरप्यांची संख्या दिसान दीस वाढत आसा. मात ह्याच तुमच्या आयफोनाचेर एक SMS आयली आनी तुमच्या आयुष्यभराची कमाई ना नपय जावपाची भिरांत आतां उप्राशिल्ली आसा. हय, हें अशें खरेंच घडटा. एप्पल पे स्कॅम नांवान आतां नवो सायबर स्कॅम आयफोन धारकांक टार्गेट करता. अमेरिकेत सुरू जाल्लो हो फ्रॉड खंय आतां भारतांतूय वेगान पसरपाक लागला, जाका लागून लोकांचे बँक खातीं रिकामी जावपाक लागल्यात. तुमच्या एप्पल पे खात्यांतले एक ट्रान्झॅक्शन जाल्लें आसा, तुमचो अकाउंट ब्लॉक जाला, देखून फुडें दिल्ल्या नंबराचेर ताकतिकेन कॉल करात अशी ती मेसेज आसता. आनी भिवन ह्या नंबराचेर जर कॉल केलो जाल्यार आतांच तुमच्या बँकेत वचून पयशे काडात आनी गिफ्ट कार्डाचो कोड सांगात. मात अशें केलें जाल्यार सुद्दां तुमकां सुरक्षीत दुसऱ्या अकाउंटान तुमचे पयशे ट्रान्स्फर करपाची ते सुचोवणी दितात. OTP वा पासवर्ड सांगपाची मागणी आनी एकदां काय पयशे ट्रान्स्फर जाले काय ज्या दुयेंतींनी लिव्हर ट्रान्सप्लांट केला तांकां खंय हेपेटायटीस E जावपाचो धोको चड आशिल्ल्याचें आतां उक्ताडार आयला. हो व्हायरस जरी ल्हान आसलो तरी ह्या व्हायरसाक लागून ट्रान्सप्लांट केल्ल्या दुयेंतींक बरोच त्रास जावपाची भिरांत आसा. 2001 ते 2024 मजगती वट्ट 6452 ट्रान्सप्लांट केल्ल्या दुयेंतींची चांचणी केली तेन्ना 228 दुयेंतींक ह्या व्हायरसाची लागण जाल्ल्याचें उक्ताडार आयलें. ट्रान्सप्लांटाच्या 3 म्हयन्यांतूच तांकां ह्या व्हायरसाची लागण जाल्ल्याचें कळ्ळां, देखून हाचेर उपाय येवजण करप सध्या सुरू आसा. संवसारभरात वेगवेगळ्या कॅन्सरा संबंधीचे दुयेंतींनी वाड जायत आसा. तातूंत सगळ्यात चड ब्रेस्ट कॅन्सराच्या केशींचें प्रमाण वाडपाक लागलां. फुडल्या 3 दशकांचो अदमास लायलो जाल्यार बायलां मदीं हो कॅन्सर भयानक प्रमाणांत वाडटलो, जेणे करून उक्तायल्ल्या अदमासा प्रमाण 3.5 मिलियन बायलां दुयेंती 2050 मेरेन ह्या कॅन्सरान त्रस्त आसतलीं. देखून वाडट्या दुयेंसा संबंधी आतांच खंय तरी योग्य वेळार चांचणी करून उपचार करपाचेर भर दिल्यार तशेंच गरजेची अशी कुयदाद घेतल्यार फुडाराक हे कॅन्सरा पासून धोको टाळूं येता अशी खात्रीदारी घेवप काळाची गरज जाल्ली आसा. शिंया दीस सोंपून आतां खंय तरी गरमेचे दीस उजवाडपाक लागल्यात. तातूंत खंय तरी दर दिसा आपल्या जेवणा खाणांत म्हत्वाची जीवनसत्वां, प्रथिनां तशेंच आयोयुक्त फळां भाज्यांचें सेवन करप गरजेचें थारता. ते भायर आमच्या कुडीक जितलें खाण जेवण म्हत्वाचें आसता तितलेंच म्हत्वाचें उदकाचें सेवन करपाक जाय. वाडट्या गरमेंत खंय तरी अकस्मात जाल्ल्या हवामानाच्या बदलाक लागून मनशाची कूड वेगवेगळ्या पद्दतीन रिएक्ट जाता. देखून अशा वेळार बदलत्या हवामाना प्रमाण ते हंगामाची भाजी फळांचे सेवनांत वाड जावपाक जाय. ते भायर दिसाक कमीत कमी 3 ते 4 लिटर उदकाचें सेवन जावपाकूच जाय अशें दोतोर सांगतात. व्यायाम करपाचेरूय तितलेंच प्राधान्य दिवपाक जाय अशें दोतोरांचें म्हणणें. आयच्या व्यस्त जिणेंत तशेंच कामाच्या व्यापाक लागून जायते फावट गजाली विसरप जातात. पूण ल्हानसान गजाली वा म्हत्वाच्यो गजाली जेन्ना आमी याद दवरूंक शकनात तेन्ना मात जतनाय घेवप गरजेचें थारता, कारण हाचे थेट परिणाम आमच्या मानसीक भलायकेचेर पडटात. जर काम करतना ल्हानसान गजाली विसरपाक लागता आसत तर ही अल्झायमर ह्या दुयेंसाची लक्षणां आसूं येतात. तेन्ना चुकून सुद्दां ह्या लक्षणां कडेन दुर्लक्ष करूं नाकात. अशा दुयेंतींचो मेंदू सारको काम करिना. आदी फक्त जाणट्यां मदींच हे दुयेंस पळोवपाक मेळटालें, मात आतां तरणाट्यां मदीं लेगीत हे दुयेंसाचे दुयेंती सांपडपाक लागले. याद दवरपाक त्रास जावप, तसले म्हत्वाचे निर्णय घेवपाक जमप ना, संवाद सादपाक अडचणी येवप ही कांय लक्षणां आशिल्ल्याचें स्पश्ट जालां.
आम्ही गोंयचे प्रश्न मांडटात, फकत राजकीय न्हय, सामाजीक सांस्कृतिक. तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो टीव्ही, तुमचो टीव्ही. आम्ही तुमचे प्रश्न मांडटात. तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो, आमचो संघर्श तुमचे खातीर. आम्ही लढटात गोंया खातीर, आमचे सोपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर. तुमचो टीव्ही, गोमंतक टीव्ही. हांव गोमंतक वाचतां. गोमंतकाची आक्रमक भुमिका गोंयकारपण राखपा खातीर हाचे खातीरच गोमंतक वाचपाची गरज आहा. हांव वाचतां, तुमीय बी वाचात. आमचो गोमंतक मराठी पेपर बरी